नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आयज पर्वरी मंत्रालयात खेळांच्या क्लबाक आनी खेळ संघटनांक अर्थीक मजत दिवपी धनादेश मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिले. कुंभलजो सरकारी शाळेच्या वाठारांत बांदकामाचो बुन्यादी फातर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं बसयलो. गोंय सरकार बेगीनूच 240 भौशीक सेवा AI आधारीत व्हॉट्सएप चॅटबॉटा वरवीं दिवपाक सुरू करतलो. पावसाळी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर आयज मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला भाजपा आनी युती आमदारांची बसका जाली. आतां पुराय खबरो. गोंयाक खेळाचें केंद्र करपाची मोख मतींत दवरून गोंय सरकारान खेळा मळार बरी साधन सुविधा खेळगड्यांक बरें प्रशिक्षण दिवन आंतरराष्ट्रीय तशेंच राष्ट्रीय पांवड्यावेले खेळगडे तयार करपाचें काम नेटान सुरू केलां. काणकोण ते पेडणे मेरेन गोंय सरकारान विकसीत केल्ल्या मैदानाचो उपेग खेळगड्यांच्या कवायती खातीर करून बरे प्रशिक्षीत कुशळ खेळगडे गोंयच्या संघटनांनी तशेंच क्लबांनी तयार करचे अशें आवाहन तांणी केलें. तशेंच 2036 जावपी ऑलिंपिकांत गोंयांतले बरे खेळगडे वेंचून गोंयचें नांव परजळीत करपाक जाय अशा तयारीक लागात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ऑलिंपिक 2036 हाजे प्रिपरेशन्स जे आसा हे सगळ्या जाणांनी आतांच सुरवात केल्लें आसा आनी म्हणून ऑलिंपिक 2036 आनी उरलेल्यो नॅशनल गेम्स हाजे सगळ्याचे प्रिपरेशन्स जे आसा हे आमच्या सगळ्यां कडल्यान आतां सुरू जावपाची गरज आसा. आज पर्वरी मंत्रालयात 22 खेळांच्या क्लबांक सरकारान 27,04,074 जाल्यार 9 खेळ संघटनांक 2,14,13,950 रुपयांची आर्थीक मजत दिवपी धनादेश दिले. स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा अँड डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स हांच्या वतीन हायच्या चॅक डिस्ट्रिब्युशन्स फॉर द असोसिएशन आनी क्लब तीस असोसिएशनांक तांची 50% ग्रांट्स दितात. उरलेली 50% ग्रांटूय बी ही आमी रोखडीच दिता कारण आमचो पूर्ण बजेट पास जावंक ना. आमी एकंदर क्लबांक 22 क्लबांक मेळून जवळपास 27,84,000 दिता आनी हांकां 2,14,13,950 हे आमी असोसिएशनांक दिता. शारापुरतीच न्हय जाल्यार गांवगिऱ्या वाठारांतल्या खेळगड्यांक खेळ संघटनांनी माची दिवची. सध्या गोंयांत गोडे मुताचें दुयेंस वाडटा. हे कित्याक जाल्यार आयची 50% पिळगी ही मोबायल फोनाच्या विळख्यान सांपडल्या. खेळामळ फक्त शारिरीकूच न्हय तर मानसीकरित्या मनशाक घटमूट करता. ताका लागून खेळामळाक व्हड म्हत्व आसा अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंयांतली बरीचशी मैदानां उपेगी विणा पडून आसात ताचो उपेग करात अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलां. म्हणटा की खेळांतल्यान फक्त फिजिकल स्ट्रेंथ क्रिएट जायना तर मेंटल स्ट्रेंथ सुद्धा क्रिएट जाता. जाल्यार सातत्यान आमी पळयता की भुरगीं आज म्हणजे प्रत्येक गजालीक भिता. तेंच्या मदीं कॉन्फिडन्स हो क्रिएट जावपाक जाय, तांच्यो स्किल्स ह्यो वाडपाक जाय, इन्क्लुडींग देर लिडरशीप क्वॉलिटीज आनी तेंचो सोशल अवेरनेस जो आसा हो वाडप गरजेचें आसा. ह्यो पॉझिटिव्ह गजाली जर तेंच्या मदीं आमी हाडल्यो जाल्यार तेंची लायफस्टायल जी आसा ही चेंज जावपाक शकता. आज सातत्यात आमी पळयता की मोर दॅन 50% भुरग्यांची लायफस्टायल ही फक्त तुमी जर पळयशात जाल्यार इट इज अ मोबायल आनी मोबायला वयली गेम हेज्या व्यतिरिक्त तांकां कांयच खबर ना. ह्या वेळार गोंय ऑलिंपिक संघटनेचे सचिव गुरुदत्त भक्ता हांणी खेळगड्यांक खेळ सर्तीत वतना दितात त्या प्रवासी भत्त्यांत वाड करची तशेंच संघटनांनी थकीत बिलां निकालात काडची अशी मागणी केली. पर्वरी मंत्रालयात जाल्ल्या ह्या कार्यावळीक आमदार संकल्प आमोणकार तशेंच युवा आनी खेळ संचालक दोतोर गीता नागवेकार, खेळ सचिव संतोष सुखदेव तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. इतले मजगतीं आज जर्मनीत जावपी ऑर्गन ट्रान्सप्लांट खेळ सर्तीत वांटेकार जावपाक वचपी उमेश ढवळीकार हांकां गोंय सरकारान 3 लाख रुपयांची मजत दिली. घटमूट भलायकी आनी वेगवेगळ्या विशयांत प्रशिक्षीत आशिल्ले विद्यार्थी तयार करपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. खेळ मैदान आसूं वा जाल्यार शारिरीकरित्या घटमूट दवरपी हेर साधन सुविधा उबारपाक सरकार म्हत्व दिता. हे शिवाय विद्यार्थ्यांक शाळांनी वेगवेगळ्या विशयांचें प्रशिक्षण दिवन तांकां प्रशिक्षीत करपाची मोख सरकारान दवरल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते कुमारजुव्या सरकारी शाळेच्या वाठारांत इनडोर हॉल तशेंच जिम्नेशियम मैदानाच्या बांदकामाचो बुन्यादी फातर बसयल्या उपरांत आयोजीत शासकीय कार्यावळीत उलयताले. पयल्यात पयली आयचो ग्राउंड हो जाता हेची खरी उमेद ही भुरग्यांक आसा. आपलो ग्राउंडार खेळपाची संद ही सातत्यात तांकां मेळटली. सगळ्या स्कुलाच्या भुरग्यांचे आज खूप खूप मनापासून अभिनंदन करता. खूप वर्साचें स्वप्न तुमचें आज साकार जाता हे पळयता आसतना खूप बरें दिसता. पळयता की 3,31,00,000 रुपया खर्च करून आमी हो ग्राउंड करता. हो ग्राउंड एक्झॅक्टली पुराय प्रिमियर बिल्डर हो ग्राउंड कंप्लीट करता. सारको फुडल्या चवथी पयली ह्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन जावपाक जाय. 3,31,00,000 रुपया खर्च करून हे काम पुराय जातलें जाल्यार फुडल्या चवथीची परब येवच्या पयलीं बांदकाम पुराय करतले अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. ह्या फुडें कुमारजुवा मतदारसंघातली वेगवेगळी उदरगतीची कामां येता त्या 2 वर्सां भितर पुराय जातलीं अशें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान कुमारजुवेकारांक दिलां. ह्या वेळार कुमारजुवेचे आमदार राजेश फळदेसाय, प्रियो मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडे, शाळेचे वेवस्थापन, पालक आनी शिक्षक तशेंच विद्यार्थी हजर आशिल्ले.
युवक हो शारिरीकरित्या घटमूट आनी प्रशिक्षीत आसपाक जाय अशेंय तांणी म्हळें. स्किल डे आमी जाका म्हणटा की युवकांच्या मध्ये फिटनेस असपाक जाय आणि स्किलिंग जावपाक जाय. सरकाराचो जागो आसा वेगवेगळे कडेन ग्राउंड तयार करून दिवपाचो हे काम सरकारान सुरवात केला, जेणे करून भुरगीं एक ग्राउंडार खेळपाक जाय. गांवांनी सुद्धा ताच्या खातीर तेंच्यांनी ग्राउंडार प्रयत्न करप, वेगवेगळ्यो गेम्स ह्यो तेंच्यांनी खेळच्यो, जेणे करून तेंची फिटनेस ही सारखी उरतली. स्कुलात म्हणजे 8वी 9वी 10वी स्किलाचे तांकां नॉलेज, जेणे करून एखाद्याक मेकॅनिक जावपाचो आसत, एखाद्याक नर्स जावपाचो आसत, एखाद्याक डॉक्टर जावपाचें आसत जाल्यार तेजे स्किलिंग कोर्स हे आत्तां तेजी आवड क्रिएट जावची आणि इन फ्युचर तेंच्यांनी त्या बाबतीत ऍडमिशन घेवचें हाच्या खातीर सातत्यान सरकाराचो प्रयत्न आसता. विकसीत भारताचे ध्येय साध्य करतना भुरग्यांनी उपलब्ध संधीचो लाव घेवचो असोय उलो तांणी मारलो. सरकार ऑनरेबल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे विकसित भारत 2047 हे स्वप्न सगळ्यांक दाखयता. कारण आयची भुरगीं जी आसात ही ह्या विकसित भारताची खरी शिल्पकार आसतली. म्हणून आपले भविष्य, देशाचे भविष्य घडयता आसतना आपले भविष्य घडोवचे म्हणून सरकाराचो सातत्यान प्रयत्न आसता. आमच्या पुराय भुरग्यांक गोंयांत आज वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज खेळात आसा, तशेंच शिक्षणात आसा, त्यो तेंच्यांनी अवेलेबल आसा. तांच्यांनी ह्यो ऑपॉर्च्युनिटीज स्वताहून ग्रॅब करप हे चड गरजेच्यो आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. गोंय सरकार बेगीनूच 240 भौशीक सेवा AI आधारीत व्हॉट्सएप चॅटबॉटा वरवीं दिवपाक सुरवात करतलो. ह्या चॅटबॉटाच्या आदारान नागरिकांक व्हॉट्सएपा वरवीं थेट प्रमाणपत्रां आनी हेर कागदपत्रां मेळोवपाक सोंपें जातलें अशें IT मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. ही सुविधा सुरू जातकच नागरिकांक राबितो दाखलो, डायव्हर्जन सर्टिफिकेट तशेंच हेर दाखले ऑनलायन माध्यमांतल्यान उपलब्ध जातले अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळें. ऑनलायन सर्व्हिस आमी 2017 सुरू केल्ली आणि ती तुमकां नेटार बाकीच्या हाचेर मेळटली. आमी आतां रोखडेच आमी AI पावर्ड चॅटबॉट सुरवात करतले. मुख्यमंत्री हेसनी कितें इनॉग्रेट केले त्या माध्यमांतल्यान जवळ जवळ 240 गव्हर्नमेंट सर्व्हिस तुमकां सादे व्हॉट्सएप सारकेल्या हाचेर चॅटबॉटाच्या माध्यमांतल्यान व्हॉट्सएपार मेळटल्यो. पावसाळी अधिवेशनात येवपी प्रस्न आनी विधेयका विशीं आमदार तशेंच मंत्र्यांक मार्गदर्शन करपा खातीर पावसाळी अधिवेशनाचे फाटभुंयेर आयज पणजेच्या एका हॉटेलांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला भाजपा आनी युती आमदारांची बसका जाली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय ते 8 ऑगस्ट ह्या काळात जातलें. बसकेक सरकाराक फाटबळ दिवपी आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये आनी आतोन वाज हजर आशिल्ले. मोगोचे फुडारी आनी वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हे गोंया भायर आशिल्ल्यान बसकेक हजर रावपाक शकले ना. कायदो मंत्री अलेक्स सिक्वेरा बसकेक हजर नाशिल्ले. तांची प्रकृती सुदारिल्ल्यान अधिवेशना खातीर सभाघरात ते निश्चितपणान हजर आसतले अशें दामू नायक हांणी म्हळें. राज्यपालांच्या अभिभाशणाचेर ह्या पयली चर्चा जाल्ल्यान फाटल्या वर्सा परस 3 दीस उणे केल्या अशें दामू नायक हांणी म्हायती दिली. विधानसभेच्या निमतान भितर सगळ्यांनी कशें आपापले विशय जे आसात ते व्यवस्थितपणे मांडप. आमी देशा खातीर आसा, आमी गोंयच्या खातीर आसा, गोंयचे जनते खातीर आसा आनी विधानसभा ही अशें एक प्लॅटफॉर्म आसा जाचे हातूंत भितर आमदारांनी आपले विशय व्यवस्थीत मांडून जनतेच्यो कितें समस्या आसात त्यो सोडोवच्यो आसतात. नॉर्मली कितलो आमदार लोकां खातीर कितलो एक्टीव आसा आनी तो कसो पर्यंत आसा, हे सगळे गजाली आसात त्यो ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान आमकां कळटल्यो. केंद्र सरकाराच्या एक जिल्लो एक उत्पादन येवजणे खाला उत्तर गोंय जिल्ल्या खातीर पणस आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्या खातीर नाल्ल म्हणून निश्चित जाले उपरांत ह्या मळार आतां प्रक्रिया प्रकल्प उबे रावपाक लागल्यात. ह्या संस्थेचे अध्यक्ष डॉ. दत्ताराम देसाय हांणी ह्या प्रकल्पा विशीं म्हायती दिली. I am Dr. Dattaram Desai, Chairman of Savivaram VA Society from Savivaram Ponda. We have started Pradhan Mantri Formalization of Micro Food Processing Enterprises Unit under the One District, One Product scheme, and we have taken jackfruit as the main product. The reason was there is a lot of jackfruit being cultivated in and around Savivaram, but it was going waste. So we decided to utilize this opportunity. कुंकळीच्या लोकांनी चिफ्टन्स मेमोरियल थळाचेर 16 महानायकांनी केल्ल्या पराक्रमाचो 422वा स्मृती दीस मनोवपाच्या कार्यावळीत सुभाष फळदेसाय मुखेल सोयरे म्हूण आशिल्ले. लहान भुरग्यांक आमी वर्ल्डाची फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर आणि बाकीच्या जगाची हिस्ट्री सांगतात. आमी विन्स्टन चर्चिल आसतले किंवा लॅनिन आसतलो किंवा हे क्रांतिकारी लोक इतर भागात आमच्या विश्वान भितर आसात तांची हिस्ट्री सांगतात. पण आमच्या गोंयचे स्वातंत्र्या खातीर कोण खंय मेले, कोण खंय झुजला, कोणी बंदखण भोगले हे आमकां अजून पर्यंत माहीत ना.
आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आयज पर्वरी मंत्रालयात खेळांच्या क्लबाक आनी खेळ संघटनांक अर्थीक मजत दिवपी धनादेश मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिले. कुमारजुवा सरकारी शाळेच्या वाठारांतलो बांदकामाचो बुन्यादी फातर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी बसयलो. गोंय सरकार बेगीनूच 240 भौशीक सेवा AI आधारीत व्हॉट्सएप चॅटबॉटा वरवीं दिवपाक सुरवात करतलो. पावसाळी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर आज मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला भाजपा आनी युती आमदारांची बसका जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.